ओम गं गणपते नमो नमः, सिद्धिविनायक नमो नमः, अष्टविनायक नमो नमः, मंगलमूर्ती मोरया. आमची ही कला आसा ही 100च्या वयर जाल्ली आहा. तेन्ना हे मुर्तीक आतां चड हे लोक हे करता, एवॉर्ड करता. तेंच्यांनी ती एवॉर्ड करच्यो न्हू आनी ही परंपरा चिकण मातयेच्यानूच तयार करता. ओम गं गणपते नमो नमः, सिद्धिविनायक नमो नमः. 7 तारखेक जी चवथ आसा आणि सगळ्यांक चवथीचे वेध लागलेले आसा. सगळी जी आसा जी तयारी करपाक एकदम मग्न आसात आणि ह्या चवथीच्या निमतान म्हणजे सगळ्यान पयलीं येता तयारी करता त्या बरोबर आमी आसात आयज मूर्ती जी बनयतात म्हणजे जे साचे बनवून त्याच्या नंतर जी पेंटिंग करतात आणि ह्या मूर्ती जी घरान येतात आणि खासा करून आमी म्हणटा तशी इको फ्रेंडली जी मूर्ती चिकण मातीची आणि ती घेऊन हांगा जे आमचे वाड्यावयले बेलाबाई वाड्यावयले आसात आणि ते म्हणजे दशरथ कलंगुटकर आणि आमी आयज तांच्या खातीर मुद्दम हांगा मेळपाक आयिल्ली आसा की त्यांची जी कला आसा ती कितल्या वर्साच्यान ते हांगा तांच्यांनी राखून दवरलेली आसा. सगळ्यान पयलीं आमी तुमकां येवकार दिता आमचे गोवा न्यूज नांव कडल्यान आणि या तुमी तुमचें नांव तुमचें स्वता हातूंतल्यान सांगपाक शकता आणि ताचे उपरांत. म्हाजें नांव दशरथ धनंजय कळगुटकर, हांव बेलाबाचेर रावता आनी आमची ही कला आसा ही 100च्या वयर जाल्ली आहा. तेन्ना हे मुर्तीक आतां चड हे लोक हे करता, एवॉर्ड करता. तेंच्यांनी ती एवॉर्ड करच्यो न्हू आनी ही परंपरा चिकण मातयेच्यानूच तयार दवरपाची. बरें, म्हाका एक सांगात म्हणजे तुमी आतां म्हटलें की 100 वर्सां म्हणजे कोण करताले तुमचे पुर्वज म्हणजे जे आशिल्ले आजो बीन ते आशिल्ले ते करताले. आजो मागीर म्हाजो बापूय करपाक लागला, आतां हांव करता ती. ही परंपरा आतां ही आतां चालूच दवरपाची अशें चिंतलां हांवें. म्हाका एक सांगा आतां तुमी आतां म्हणटा की मूर्ती तुमचो आजो बी करतालो पयलींच्यान म्हणजे ते स्वता हांगा ते साचे बनयताले करताले आणि हीच परंपरा तुमी आतां पर्यंत दवरली आसा काय कशें कितें? ना, ही परंपरा आतां कित्याक मातशी चेंज जाल्या. चेंज म्हणजे कित्याक आतां आमी पयलीं ते करताले, आतां ते करपी येयना आमचे कडेन. त्यामुळे ते आतां आमी ते करून हाडटा, मातयेची मूर्ती करून हाडटा आनी मागीर ती आमी हाडून हांगा तयार करता आनी मागीर पेंटींग करता. म्हणजे पेंटिंग बी सगळे तुम्ही करता म्हणजे जशें तुम्ही म्हटले की पयलीं तुमचो आजे पणजे जे असले ते पयलीं हांगा मुर्ती तयार करताले आणि ताच्या उपरांतच्यान जी रेखीव जी हें आसा पेंटिंगाचे ते सगळे हांगाच करताले. बट आतां परिस्थिती अशी ना की हांगा मुर्ती बनोवपाची म्हणजे मुर्ती तयार करपाची परिस्थिती ना, पण तुम्ही मुर्ती घेवन ते हांगा मागीर तुमचे ते पेंटिंग बी कितें आसा ते तुम्ही हांगा करतात. म्हणजे कितली वर्सां जाली तुमी ही परंपरा चालूच आसा. एक सांगा आतां तुमची आतां ही मुर्ती आसा पळय न्ही ती प्लास्टर ऑफ पॅरिस बी कितें तशें आसा काय चिकण मातीचीच आसा? सगळी चिकण मातयेचीच मूर्ती. अच्छा, म्हणजे चिकन मातीची सांगा. आणि कस्टमर कशें कितें आसा तुमकां म्हणजे पयलीं जशे आशिल्ले तशे आसात काय कमी जाल्ले आसात आणि लोक कशें कितें हें करपाक सोदता? पयलीं आमचे 300 गणपती आसताले, आतां ते हे प्लास्टर पॅरिस येयल्या कारणान आमचे आतां कमी कमी जायत गेले. म्हणजे ते आतां कितें लोकांनी परतून येवपाक जाय आनी चिकन मातयेचे घेवन पुजपाक जाय. म्हणजे आता परत जे चिकन मातीचेच गणपती जर तुमकां परत येवपाक जाय तुमकां तुमची जो एक वर्ष जो वर्षान वर्ष जो एक परंपरा आसली तुमची आणि आमची जी कल्चर आसा हे राखून दवरपा खातीर तुम्ही कशें कितें पळयतले? तुमी लोकांक कितें सांगूंक सोदता की कितें करप? लोकांनी जास्तीत जास्त मातयेचेच घेवपाचे, कित्याक प्लास्टराचे खंय वचप ना, कित्याक एनवायरमेंट सगळें पिड्यार जाता न्हू. म्हणजे तुमकां अशें दिसता की चिकन मातीचेच गणपती जर घेतले जाल्यार ते इको फ्रेंडली आमी म्हणटा तशें आणि ते घेतले उपरांत म्हणजे जेन्ना आमी ते विसर्जन करता ते उदकानूय हे जाता आणि कशें कितें सांग तुमी सांगात. हें कितें आहा ते प्लास्टर पॅरिसाचे बुडयतना वयर येतात आनी हे जे चिकन मातयेचे आहा ते सामके एकदम बुडटा आनी ते प्रमाणे ते हें जाता ते हें जायना, POP हे जायना तुका, ते वयर येता आनी हे आहा ते मेल्ट जाता ते दर्या. कितले म्हयन्या पयलीं तुमी तयारी करतात? आतां साचे जे आसा पळय तुमी गणपतीची जी मुर्ती आसा पळय न्ही ती तयार करपाक तुमी म्हटलें की तुमी आतां पयलींच्यान हांगा करताले पण आतां तुमकां तें जमना, तुमी दुसरे कडल्यान हाडटात. ते हाडून कशें कितें?
ती आमी कितले म्हयन्या पयलीं? तीन म्हयने पयलीं हाडटा आनी मागीर ते हांगा हाडून आमी ते क्लीन करता आनी मागीर ताका ते पेंटींग करता. की कस्टमर्स तुमकां हांगा वास्कोचेच आसा काय वास्को ना, भायले हे बी आसा? वास्को भितरलेच सगळे कस्टमर. आम्ही आता खूप कडेन आमी पळयला जी कार्यशाळा ही जी सॉरी हेची गणपतीची जी शाळा आमी म्हणटा हय. तेका, तर खूप कडेन विकपाक येतात, पण अशें आयकलां की चडशे कडेन प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे बी गणपती मिक्स असतात अशें कितें. सो तुमकां कितें आयडिया आसा की तुमचे जे आसा हांगा ताच्या भायर आनीक खंय तरी चिकण मातीचे आसात गणपती जे म्हणजे आतां दवरतात? पयलीं तीन शाळा आसल्यो, पूण आतां फक्त आतां 2च शाळा उरल्या. एक आमची आनी एक चिखली आसा. चिखली. हय, सो ते करतात थंय, ते करता थंय. पण बाकीच्या कडेन आतां पयलींचो हें उरिल्लो ना. उरलं ना काय. सगळ्या कडेन तुम्ही पळोवपाक शकता तर प्लास्टर ऑफ पॅरिसीस आसात कशे. हय, सगळे कडेन प्लास्टर पॅरिसीस दिसता. मागीर तुमकां कितें सांगपाक जाय आमच्या एज अ कस्टमर्स लोकांक कितें सांगपाक जाय ह्या बाबतींचें? लोकांनी जास्तीत जास्त हे चिकन मातयेचे घेतलेल्यो बऱ्यो, केन्ना मागीर फुडें मागीर ते एनवायरमेंटाक त्रास जाता न्हू. सो आनी कितें आसा तुमकां सांगपाक जाय सारकें अशें? आनी तुमकां मदत कशी कोण करता हांगा हेतून पेंटिंगाक, काय तुमीच आमीच करता. तर आयज आमी जेन्ना ह्या दशरथ कलंगुटकर हांच्या घरा आमी जेन्ना विजीट केली तेन्ना आमकां कळून आयलें की जी चिकण मातीची म्हणजे इको फ्रेंडली जे गणपती हांगा तयार करून ते हाडटा हांगा, म्हणजे एका काळाक ते करताले हांगा तयार मुर्ती, पण आतां काळान तांकां करपाक मेळना, पण पेंटींग तरी करतात ते हांगा अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. त्याच बरोबर आमी हांगा आकर्शक मुर्ती हांगा खुबशे पळयल्लेच आसा आनी तांच्याच भितर आमच्या बेलाबाय वाड्या वयलीच भितर यो मॅडम या तुम्ही अशें या तुमकां येवकार आमच्या गोवा न्यूजा कडल्यान. गणपती हांगा आसा तो पळोवपाकूच येयलेले. अच्छा अच्छा, बरें म्हाका सांग तुमचो गणपती हांगा खंय आहा? पळय बबन कोरगांवकर. अच्छा, पळय बबन कोरगांवकर हो तुमचो गणपती? आमचो गणपती. बरें, मागीर तुमी हांगाच घेता अशें तर? आमी हांगाच घेताली न्हू, सगळो मेस्ता वाडो वरुल्यांतलो बायणांतलो आनी खंयचे खंयचे लोक येवन हांगासलेच व्हरताले पयलीं बापूय आसतना. किती वर्सां जाणा की हांगा गणपती म्हाका आतां 68 वर्सां जालींच. ल्हानपणा पासून आमी आतां पळयतात. 10 वर्साचे आसतना आमी ते पळयत येयल्या न्हू, अजून पर्यंत पळयता. नागोबाचे करता, कृष्णाचे करता, सगळे हरतालिका करतात. ते पयलीं स्वता करताले, ते माती हाडून तेंच्यांनी चिकट माती हाडून मनाय घालून तो बापूय तेंचो आसतना ती धाडोन 10-15 लोक तेंगेर कामाक आसताले. ते गणपती करूंकूच आसताले. तेन्नाच्यान आमी पळयता न्हू, आनी आमकां तसले ते हेजे नाका, आमकां ते आमच्या भुरग्यांक हे मातयेचेच जाय. कोरगोकर फॅमिली तुमच्या हांगा बेलाबाई पुजता गणपती? हांगा पुजता बेलाबाईचे. तुमचो म्हाका दिसता कोरगांवकर म्हणटकच एक फॅमिलीचो, एक फॅमिली 100 लोकांची, 100 लोकांचो गणपती एकूच. हांगासून आमी पयलीं पासून आमचो गणपती तेंच्यांनीच थेयलोलो. आमगेर गणपती नासलोलो न्हू, तेंच्यांनीच मागीर आमगेर तो गणपती थेयलो. कित्याक जाणा तो आमची फॅमिली खूब आसा, गांवांत कोण वचना म्हणून तेंच्याच बापायन आमगेर तो गणपती थेयला. आज्जेन आनी बापायन तेंच्या गणपती आमगेर थेयलोलो. तर म्हाका आमकां एक विचारपाक जाय की आतां प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती येयल्ले आसा, सो तेजे आनी हेचे भितरच्यान तुमी डिफरन्स कितें सांगपाक शकता? कितें ना, हे गणपती मातीचे आसा न्हू, ते सदांच खरे जाणा. आनी खरो मनीस आसा पळय, जाणूय आसा न्हू, तो जाणटेलो मनीस आसा न्हू, तो मातयेचेच गणपती व्हरतले. ते हेजे व्हरचे ना, ते हे भायले आतां येता न्हू, ते गणपती व्हरूंक शकना ते. कित्याक तूं जाणटो मनीस आसा ते व्हरतात, कित्याक तूं ते आतां भुरग्यांक कितें ल्हव जाय न्हू, ते ल्हव ते तुका उपेग ना, ते पाणयेन घातल्या उपरांत बुडना न्हू ते, म्हणून त्या खातीर आमकां असले गणपती जाय मातयेचे. आनी आतां पळय, आतां सुनोमी जाता पळय, ते प्लॅस्टिकाचे ते हें हाडटा, वजी घेवन येता, फळावर लायतात, ते तसली लावंक जायना. खरी आमची आसा माटोळी पळय, ही झाडां पानाचे तीच वापरूंक जाय न्हू तसली. म्हणजे तुम्ही अशी मेसेज दिवपाक सोदतात प्लास्टीक अवॉइड करपाचे, आनी जी आसा ती फॅन्सी आनी ती सुद्दां बरी दिसता न्हू. ती कांगलां, सुपाऱ्यो, पेरां, सगळी बाजारांतली फ्रूट आसता न्हू, ते लावपाचे न्हू, आनी बरी माटोळी दिसता. तितून गणपती बरो सोंपता. हे आतां हाडटा ती माटोळी हाडटा पळय, वजें घेवन येता पळय, लाकडी बीन न्हू, ते सोबना न्हू.
अशें म्हटलें म्हणून राग धरनाका कितें जाणा तूं कोणा हें आसता न्हू. तशें काय ना की तुम्ही एक बरी मेसेज दिल्ली आसा तेतून काय ना सांगपाक शकता तुमी. हय. आनी कितें सांगपाक जाय तुमकां? आनी कितें सांगतली हे आमचे आतां पळयता न्हू आमची परंपरा आतांच तरी तेंचे गणपती कमी जाले कितें जाणा तूं तेजे कडेन एकट्या कडेन जायना ते पयलीं बापूय आसतना न्हू खूब बायणांतलो लोक खंय खंयतले लोक हे गणपती सड्या वयले सुद्दां लोकांनी हे गणपती व्हेल्या तेज्या बापाय कडल्यान आतां त्या भुरग्यांक तितलें कळना न्हू आं तेन्ना हे गणपती असलेच घेवपाचे लोकांनी मातयेचे म्हाजें म्हणणें आसा ते कितें जाणा तूं ते बरें बुडटा. बरें म्हाका आमकां एक सांगपाक जाय परत एकदा की जेन्ना तुमी आमी म्हटलें की गणपती हेच घेवपाक जाय आनी प्रत्येक कडेन आमी पळयतात की जी हें आमचे सेलाक दवरलेले आसा गणपती आमी म्हणटा की वेगळे वेगळे दुकानांनी अशे वेगळे वेगळे कडेन गणपती दवरले आसा पूण एका टायमाक आमी पळयताले की जेन्ना गणपती जर कोणी दुकान घालता म्हणजे दुकानूच म्हणचें पडलें कित्याक पयलीं आमी शाळा म्हणटाले तेंकां ही शाळा पूण आतां ते शाळेचें स्वरूप जें आसा पळय तें नवीन खंय तरी जाल्लें आसा तें दुकानांनी गणपती विकपाक दवरता ताचे बद्दल कितें म्हणणें आसा तुमचें? म्हाजें तेजे बद्दल कितेंच म्हणणें ना कित्याक कोणूय आपल्या पोटा खातीर करता न्हू ते आपणाक कितें तरी फायदो जावंक जाय म्हणून ते करता हांव तशें उलोवंक शकना न्हू. आनी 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 हांवें तुमकां सांगलें ते मातयेचेच व्हरा म्हणून हांव जबरदस्ती करना कितें जाणा तूं मनशाक समज आसूंक जाय कितें जाणा तूं ते गणपती कितें म्हत्व आसा तें मातयेचें आतां पळय दाखयता गणपती मातयेचो केलो म्हणून सांगलो तर हेजें केलें म्हणून उपेग ना न्हू ते हेच मातयेचेच गणपती करपाचे तुमची इच्छा आसा जाल्यार तुमी व्हरात पूण आमी जबरदस्ती करना. कशें दिसलें? देव बरो करूं तुमी आमकां खूब म्हायती दिल्या. तशेंच जशें मॅडमीन म्हटलें की प्लास्टर ऑफ पॅरीस एवॉयड करपाचें जशें सीएमान म्हटलेलें आसा एमएलएन म्हटलेलें आसा जायते कावन्सिलरान म्हटलेलें आसा जशें श्रद्धा आमोणकर हांच्यांनी खूब जाणां कडल्यान आमकां ही मॅसेज मेळिल्ली आसा. तशेंच आमी लोकांकूय सांगपाक सोदता की जाता तितले हातून तुमी प्लास्टर ऑफ पॅरीस एवॉयड करपाचें आनी जाता तितले चिकन मातीचे जे इको फ्रेंडली गणपती आसा तेचेर भर दिवपाची कारण तांकांय खंय तरी हांगा एक बिझनस मेळटलो जो खरोच मुर्तीकार आसा खरोच जो पेंटर आसा तांकां दी कला तेंच्यांनी हांगा दाखयतात ताज्या बद्दल तांकांय जायती इन्फॉर्मेशन आमकां गीता कोरगांवकर मॅडमी कडल्यान आमकां मेळिल्लीच आसा आनी अशीच प्रतिक्रिया आमकां खूब जाणां कडल्यान आमी घेवपाक शकता घेतलीच. आनी त्याच बरोबर हांगा आनी एक जी आसा हांगा ह्याच वाड्या वयली जी बेलाबाय वाड्या वयली मॅडम ती आमकां सांगतली ह्या गणपतीची बद्दल इन्फॉर्मेशन. मॅडम या तुमचें नांव तुमचें नांव नाटकर्णी म्हणजे दुर्गा उल्हास नाटकर्णी. तुमी हांगाच रावता? आमी हांगाच रावता बेलाबायची. बरें तुमकां कितें दिसता हांगा जे गणपती हांगा जी कार्यशाळा आसा ताचे बद्दल तुमी सांगपाक शकता? आमकां कार्यशाळा म्हणल्यार आमी आतां हो पयल्या पासून आमी गणपती होच व्हरता हांगा पयल्या पासून आमी गणपती पुजपाक लागल्या पळय तेन्ना पासून आमी हो चिकन मातयेचो व्हरता आनी आमचो तो शेंदूर कलराचो गणपती. अशें कितें आसा की ना आमकां तशें कितें तुमच्या घरांत आमच्या घरांतल्यान आमकां म्हज्या घोवा कशें आशिल्लें म्हणजे आमी शेंदूर कलराचो बाकी ताका ते अशें शो असो नाका अशें म्हणजे तरेतरेचे कलर म्हण ताका तो शेंदूर कलराचो गणपती ताका तो हें आशिल्लो म्हणून अशें केल्लें. तुमकां कितें दिसता प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे गणपती आसा पळय खूब जाणां तेचेर आकर्शीत जाता सो कित्याक लागून आसतलें तशें? म्हणजे ते कितें आसा प्लास्टर ऑफ पॅरिसाक मातशें तुका शो आसता ताका आमकां आनी ते डेकोरेशन सारकें तुका त्यो भुंयो हे ते सामकें तुका एट्रॅक्शन दिसता आमकां सुद्दां दिसता पळय हो दवर आनी तो दवर आमकां तो सामकोच असो लाग येता पूण बारीक पळोवपा जाल्यार हाजें तुका इतलें हें जायना म्हणजे कितें हाका तितलें म्हणजे हें जाता पूण हो खरें हो चिकन मातयेचे गणपती तेच खरो गणपती कित्याक आतां पयलीं सुद्दां पळय स्टोरी आसा पळय पार्वतीची तिणें ते आपल्या चिखला पासून तिने आपलो चिकोल काडून तो गणपती तयार केल्लो मूर्ती आपल्या म्हाका जाल्यार तशें दिसता तिणें आपलो तो चिकोल हें करून ताज्या पासून ताका गणपती तयार केल्लो मागीर ती स्टोरी जाल्या ती तुवें कापली आनी मागीर हें केलें ती स्टोरी जाल्या मागीर ताका हत्तीचे बी लायली पूण त्या खातीर म्हाका दिसता त्या खातीर पयल्या पासून त्या खातीर ती हीच प्रथा आसा दिसता म्हणजे आमी दर्यांतलीच ते चिकन माती हाडपाची आनी ताजो गणपती करपाचो म्हाका जाल्यार तशें दिसता. रंगकाम आसा पयलीं रंगकाम जेन्ना चिकन मातयेचेर अशें म्हणटा की तो जो रंग हें करता रंगकाम करता ते जेन्ना एब्जॉर्ब जाता तेन्ना ती मातशी वेगळी दिसता कितें आसा ना ती मातशी आमकां म्हाका जाल्यार आतां प्रत्येकाची नदर न्ही ती पळोवपाची म्हाका जाल्यार तशें दिसना म्हाका जाल्यार हे गणपती हे खूब म्हाका हें दिसता लायक म्हाका खूब आवडटा हे तशें म्हाका ते
ताजें तें एक वेगळेंचशें हें आसता. पूण हे गणपती म्हणटा ती आमची आसा पळय परंपरा आनी हें आसा ती म्हणटा ती आमी चिकण मातयेचेच करपाची. आनी आमचें तें हाका बी एनवायरमेंट नाल्यार हाका बी जाल्यार तें बरें न्ही चिकण मातयेचे गणपती. म्हणजे तुका तें हें जाता तें तुका पळय आतां हो गणपती कितले जाता ते आतां मुद्दम मागीर तूं गणपती पावना तुका मुद्दम फेरी मार सगळें तें वयर अशें उफेल्लें आसता गणपती. हो आमचो कितें डायरेक्ट तुका सोडलो काय ना तो डायरेक्ट तुका तो भितर बॉटम सामको सारकें विसर्जन जाता. म्हणजे आमी तो बुडोवन बुडोवन 3 खेपो सोडलो काय तो डायरेक्ट वचून तुका तो पोना लागता. आनी हें कितें जाता तें हें तुका बुडयतना आसता. आतां पळय देवाची मुर्ती म्हणटा ती उरफाटी करून सोडपाची ना. हें कितें करता तें आतां अशें वचना म्हण तें अशें करता आनी तें सोडटा. तें खरें रॉंग. मुर्ती न्ही ती गणपती न्ही. गणपती म्हळ्यार तो असोच सोडपाचो हातान धरून असो सोडपाचो. तो म्हळ्यार तो सारकोच वचपाक जाय आनी डायरेक्ट भितर वता तो. मागीर तुका आनी ताजें हें दिसत ना. तें तुका सोडा तें करता बुडना म्हण तें उरफाटें करता आनी तें घालता. मागीर 3, 4, 5 दिसांनी तुवें वचून पळोवपाचें थंय तुका तें कोणाचो हात कोणाचें आनी कितें अशें तें उफेल्लें दिसता. हें सीएमान बरें केलां. पूण हांव म्हणटा कितें सीएमान सारकें स्ट्रिक्टली हें करपा जाय. ताजेर सारकीच बंदी घालपा जाय. म्हाका जाल्यार दिसता सीएमाचें काम आसा कितें सीएम आसा आनी सारकीच बंदी घालपा जाय. हे गणपती असलेच करपा जाय आनी सामकें स्ट्रिक्टली हें करपा जाय. म्हाका जाल्यार दिसता ताणें तशें करीत जाल्यार हे गणपतीची ते संख्या वाडटली करपाची आनी हें जातलें म्हणून. आमकां पयल्या पासून म्हज्या गांवांत आमी थंय हें केलां तेन्ना आमकां चिकण मातयेचोच गणपती आमकां जाय. आमी अशेंच तकलेन हें धरलेलें आमकां. बरोबर जशें तुमी आतां म्हटलें की सीएमान सांगलेलें आसा ही बंदी घालपाक जाय. पण खंय तरी अशें बी दिसपाक लागता की ऑलरेडी मुर्त्यो तयार जाल्यो बाजारांत येयल्ल्यो आसा. प्रत्येकाचो तो बिझनेस. हय पण अंदू जर ती बंदी घातली जाल्यार मुखाल्ल्या वर्सा कोण तरी हें हातीन घेवचें ना. सो ताच्या खातीर फुडल्या वर्साक तरी खंय तरी कमी जातलें अशी आमी आशा दवरया. बरोबर. ओके देव बरें करूं. तुमी आमकां बरीच म्हायती दिल्ली आसा त्याच्या बद्दल. फुडें अशेंच हे चिकण मातयेचे गणपती आमची फुडल्या पिढी आमी कितें करता आमी पळय आतां भुरग्यां आमकां दिसता न्ही आतां म्हज्या नातवाक हांवें हाडलेलो तो ताका तो आनी तो म्हणटा तो गणपती. पूण आमी तांकां शिकोवन दिवपा जाय. पळय जाणा मरे हो चिकण मातयेचो गणपती कसो तो असो व्हरलेलो असो वता तें म्हणून आमी तांकां हें दिवपा जाय. फुडल्या पिढीक आमी आवय बापाय न्ही करप. आतां सद्या कितें जाल्यार आवय बापूय भुरग्यांचें आयकता. आतां तुका तो नाका मरे हांव हो बरो दिसता तो सांगता. पूण तशें नासता. तें आमी भुरग्यांचेर आमी भुरग्यांचेर आमचे संस्कार बरे करपाक जाय. तांकां सांगपाक जाय पळय हो चिकण मातयेचो पळय गणपती तो जाल्यार मरे डायरेक्ट असो वचत जाल्यार डायरेक्ट उदकान वता आनी आमच्या एनवायरमेंट हाका बरो तो आनी आमच्या पर्यावरणाक बरें तांकां म्हणून आमी सांगून तांकां हें करपा जाय आमच्या भुरग्यांक. थोडे आवय बापूय कितें म्हणटा भुरग्यांचें लाड हो नाका ना ताका तो नाका आमी तोच हाडुया अशें म्हणून करता. तशें तें रॉंग. आमचे आवय बापायचें कर्तव्य आसता. कोणीय जावं आजी जावं आज्यानी आतां हांव आजी आतां आजयेन सांगपा जाय नातवाक. तो तशें आसता न्ही तें. आतां आमी पळयता म्हज्या नातवाक तो म्हणटा आजये म्हणटा ते गणपती आमी कित्याक हाडना अशें म्हणपाक लागले. दिसता रे तो अशें म्हणल्यार मागीर ताका कळ्ळें ताका हे गणपतीच्या बद्दल आमकां चिकण माती म्हणजे कितें ताका कळ्ळें. ताका ते आमी दर्यांतली हाडटा आनी तीच माती मरे सोडटा पळय आमी गणपती ताजी म्हळ्यार सारकी माती येता आनी ताजेच म्हळ्यार परत माती हाडटा आनी ताजेच आमी गणपती परत तयार करता. म्हण तांकां आमी सांगपा जाय. म्हणजे तांकां बी समाधानच कळटा न्ही कितें तें जाल्यार तांकां कांयच कशें कळचें ना. आमी सांगल्या शिवाय तांणी म्हणलें आनी आमी आयकलें अशें ना. बरोबर न्ही. खरेंच तुम्ही आमकां खूप बरी इन्फॉर्मेशन दिली आणि आयच्या जी येता त्या पिढीकय तुम्ही एक मेसेज दिल्ली आसा की भुरग्यांक जर आमी जर शिकयतले जाल्यार बाबा खंयचो इको आय मीन चिकण मातयेचो जावं खंयचो बरो आनी खंयचो वायट आनी कित्याक बरें आनी कित्याक वायट हें जर तुमी आमकां आयज ही इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा खरेंच खूप मनांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका बरें दिसलें. म्हाका अशें दिसतालें म्हणजे आमी आतां येतल्यान म्हाका दिसतालें अशें आमी कोणीय हातें हाडटा म्हणून हांवें कितें बाबा चिकण मातयेचो हाडपा म्हाका आमकां दिसता तशें. म्हणजे हें न्ही अशें कशें म्हणजे चिकण मातयेचो गणपती म्हणटा तो चिकण मातयेचो म्हाका जाल्यार दिसता. आनी ताज्या शिवाय गणपती म्हणजे दुसरें आनी येवं दिवपाचें ना. प्लास्टर ऑफ पॅरीस तें कितें आतां दुसऱ्यो घरान मुर्ती आमी तरेतरेच्यो हाडटा त्यो तुका शोक प्लास्टर ऑफ पॅरीस हाडटा पळय कसल्यो कसल्यो घरान हाडटा कळ्ळें तें वेगळें न्ही. हो देव गणपती आमचो सामको गणपती त्या मुर्तीचेर आमी अशी भगणां करूंक जायना. आमचें सारकें आमचें तें हें आसपाक जाय आमकां. थँक्यू. खरेंच इन्फॉर्मेशन दिलं. ते सारकें आजय दैवत न्ही गो. गणपती सारको उत्सव आणि कितें ना म्हयनोभर आपलो गणपती करता. हे 1.5 दिसाचो 5 दिसाचो गोंयांत आनी कोकणांत चड चड दबाज्यान जाता. गणपती आमची तयारी कितली पयली जाता. फुगड्यो आसता आनी कितें आसता भजनां आसता मजेन आपले चवथ कितें कितें करता तुमी घरा कडेन.
नेवऱ्यो बीन सगळे नेवऱ्यो हे असतातूच न्हू, चवथीचे नेवरे आहेत फाल्यां आमची हे ना. तय म्हणल्यार आमची ती तय आसता हरतालिका म्हणून फाल्यां आमी आतां ते हांवें ते गणपती आतां ह्या दिसांनी म्हाका टायमूच ना हांव ताका तेंच विचारतालें खंय गो आमचो गणपती काय आमचो तांकां खबर आसा आमचो वर्सान वर्स कितली सायज कसलो रंग तो तांकां आमकां खबर आसा ते आमकां सांगपाची गरज ना तांकां तो तयार करता आनी त्या खातीर आमी ते हांव ते पळोवन सांगलें फाल्यां आमी घरान हाडटा गणपती अच्छा फाल्यां सांजचो घेवन वता आमी हय या मॅडम थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही आमकां खरीच खूप बरी इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा तर जशें तांच्यांनी सांगलां की फाल्यां तय पुजतात आनी तयक म्हणजे हरतालिका कशी पुजतात जावं तेजो कसो आमी पुजता म्हणल्यार कशें हें आसा तें आमी तुमकां दाखोवपाक एक वेळ प्रयत्न करतले तर आयज आमी दशरथ कलंगूटकर हांच्या घरा आमी येवन हांगा विजीट दिली तांच्यांनी भरपूर म्हायती दिल्ली आसा आनी खंयचेय गणपती घेवप कित्याक खंयचेय अवॉयड करप हाच्या बद्दलूय इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा आनी जेन्ना गणपतीचें म्हत्व जें आसा तशेंच ही इन्फॉर्मेशन आमकां हांगा आयच्या ह्या व्हिडियोन आमकां मेळिल्ली आसा तर तुमकां सगळ्यांक चवथीची हुनुनीत परबी आमच्या आज्या पणज्यान जें सांगिल्लें आसा तेंच आमी अजून करता आनी दुसरी म्हणजे एज अ एनवायरमेंट पळोवपाक गेलो जाल्यार ही बेस्ट कित्याक उदकान जेन्ना आमी विसर्जन करता तेन्ना ते रोखडी डिजॉल्व जाता आनी POP एक फावटी डिजॉल्व जायना आय प्रिफर दॅट सगळ्यांनी होल गोंयान मातयेचीच हें करपाची मुर्ती घेवपाची आनी ती म्हणपाक आनी फुडें आनी कितें सांगपाचें तें सगळ्यांकाच खबर आसा की मातयेच्या मुर्तीन आनी POPच्या मुर्तीन कितलो फरक आसा तो आनी ट्रेडिशनल म्हणल्यार आमचे पयलींचे लोक जे आसा तेंचे हें जातलें न्ही पडेपणाचें आनी माटोळी सुद्दां आमी प्रिफर नॅचरलूच प्रिफर करता जंगलीच हें लायता जे आमकां नॅचरली मेळटा हितून पर्यावरणाचेर मेळटा तीच आमी यूज करपाची आनी प्लास्टीक आमी यूज करपाचें जाता तितलें प्लास्टिकासून आमी पयस रावपाचें कित्याक आपलें आमकां हें पर्यावरण बरें दवरपाक जाय जाल्यार आमी जाता तितलें नॅचरल वापरपाचें प्लास्टीक जाता तितलें कमी करपाचें आनी POP कमी करपाचें म्हणजे टोटली एवॉयड करपाचें आनी मातयेची आनी हेची मातयेची गणपती आनी मातयेचे जे आमी मुर्ते पयलीं पासून यूज करता तेच आमी मातयेचे यूज करपाचे तितून आमचें पर्यावरण आनी हें सगळें सारकें रावता आनी सगळ्याकूय आरोग्याकूय बरें आनी फुडें आमचे फुडली पिढी येता तांकां सुद्दां सगळ्यांक बरें अशें आमी इतलेंच हें करता की सगळ्यांनी POP एवॉयड करपाचो आनी मातयेची शाडूची मुर्तीच यूज करपाची. ओम गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः मंगलमूर्ती मोरया. ओम गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः गणपती बाप्पा मोरया. ओम गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः गणपती बाप्पा मोरया. ओम गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः गणपती बाप्पा मोरया.